हाय, देव बरो दिसता सगळ्यांक. म्हजो एक इश्ट, एक बरो तियात्रीस आनी एक बरो मनीस, आनी तो जावन आसा आमचो पीटर द मेर्सीस. पीटर द मेर्सीस हाणें खूब तियात्र लंडनच्या शारांत दाखयल्यात आनी ते बरे चल्ल्यात. हांव पासून ताच्या तियात्राक गेलां युकेच्या शारांत. बरो रिस्पॉन्स ताका मेळटा आनी भरपूर लोक ताच्या तियात्राक जातात. आनी हाचें कारण म्हटल्यार तो एक बरो मनीस, दुसऱ्याक आदार करपी. कोणाचोय इतिहास जावं, बाब पीटर द मेर्सीस सदांच फुडें आसता, जावं टिकेटीक लागून आदार करूं आनी हेर कसल्याय कामाक. तर ताचो नवो तियात्र येता आतां ओतुंबराचे एक राविर्तान. तियात्राचें नांव म्हजी कूड तुजें गोर. म्हजी कूड तुजें गोर हो तियात्र बाब पीटर द मेर्सीसाचो. हातूंत बरे बरे कलाकार आसात आनीक ताजे तियात्र सदांच बरे आसतात. एक विनंती, सगळ्यांनी हो तियात्र पळोवचो. हो तियात्र जाता 11 पाटीदार हॉलांत वेम्बली, 12 फेदरस्टोन स्कूल साउथ हॉल आनी परत 13 फेदरस्टोन स्कूल साउथ हॉल. सगळ्यांनी ह्या तियात्राक वचचें. म्हज्यान तुमकां खात्री दिवंक जाता, कारण ताचे तियात्र हांवें पळयल्यात. ताच्या तियात्रान हांवें आदी एक्टींग केलां. एक बरो डायरेक्टर, एक बरो एक्टर हाचे वडवीक तुमकां सांगपाची गरज ना. बऱ्या कलाकारांक घेवन फुडें सरला दाखोवंक आपलो तियात्र म्हजी कूड तुजें गोर. देव बरें करूं.